शिवाय ओम नमः शिवाय ओम श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ओम ओम श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ओम ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शंकरशनाय ॐ
ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ
ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ श्रीं ह्रीं सं सं ह्रीं श्रीं शङ्करशनाय ॐ ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय